डायरेक्टर ऑफ वेलफेअर, ट्रायबल वेलफेअर गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा आणि सेवा NGO यांच्या जोड पावलान आयज हे स्कीम अवेअरनेस ह्या प्रोग्रामाक आमच्या मदीं आसा आमचो एक्स कमिशनर दीपक करमलकर सर, डॉक्टर दीपक करमलकर सर, त्याच बरोबर माझो मित्र तुमचो गांवचो सरपंच डॉक्टर कृष्णा सालेकर, त्याच बरोबर आमचो डॉक्टर विजय गांव सर, त्याच बरोबर आमचो सेवाचो NGO फाउंडर माझो मित्र बाब मच्छिंद्र शिरोडकर आणि हांगा सगळे जमिनीमध्ये भाव भयणां आणि आमचे फार्मर आणि प्रिंट मिडिया तुमकां सगळ्यांक म्हाजो माय बाबाचो येवकार. हांव सगळ्यांनी पयलीं आमच्या अभिनंदन करता आमच्या सेवा NGOचे मच्छिंद्र, स्पेशली मच्छिंद्र बाब आमचो शिरोडकर आणि त्यांची फुल टीम. खरोखरच त्यांच्या मनांतल्यान हांव त्यांचे अभिनंदन करता, कारण तेणी एक बरो प्रोग्राम आज आमकां घडोवन हाडलेलो आसा, म्हणजे वन ऑफ द बेस्ट प्रोग्राम. कारण एक आमचे गरीब ट्रायबल लोक, ते सगळे समाजाचे लोक, तांकां कशा पद्दतीन स्कीम मेळची, कशा पद्दतीन तांकां बरो म्हणजे त्यांच्या स्किमीचो कसो फायदो घेवचो, हे सगळे तेणी आज घडोवन हाडलेले आसा. म्हाका दिसता कितले स्टेप म्हणजे कितली वर्सां हो ती आख्या गोंयभर सेवा करीत येता आसा. कारण थोडी अशी एक संस्था आसता की थोड्या तेंपानी मागीर नाच जाता, पण मच्छिंद्र शिरोडकर हो म्हाजो मित्र, तेजी एक सेवा NGO एक अशी फाउंडर तो एक अशी तेजी वळख आसा. कारण खंय तरी गेलो आनी तेजी फूल टीम आमकां खूब कडेन दिसता आनी एक बरें काम करता. म्हणून तेका लागून आमच्या सगळ्या करमळेच्या लोकांनी खरोखरच ताका एक मोठ्यान ताळे मारच्यो. तुम्ही पळयलें आसतलें आमच्या गव्हर्नमेंटाचे आतां आमच्या हेणी करमलकर सरान, दीपक करमलकर सरान सगळें सांगलेलें आसा. हांव चड तुमचो टायम घेना, कारण जो टायम पळय आसा तुमकां तितून एक्सप्लेन करपाक कशे स्किमी घेवंक जाय, कितें घेवपाक जाय, तितून तुमकां दाखयतले बी आनी तुमकां सगळें जाणून घेवपाकूय तितून मेळटलें. सो चड टायम हांव म्हाज्या भाशणान उडयना, जेणे करून तुमकां तेजो फायदो जावपाक जाय म्हूण हांव चड भाशणां सांगचो ना. कारण आमच्या करमळकर सरान सगळें सांगलेलें आसा, त्याच भितर आमच्या गांव सरांनी सांगलेलें आसा. आणि आमचो मच्छिंद्र तर आसा तुमकां परत परत एक्सप्लेन करतलो आनी तुमकां तेजो जाता तितलो कसो बेनिफीट मेळटलो हेंय तुमकां सांगता. सगळ्यांनी पयलीं तुमी डबल इंजीन सरकार जी आमचे मोदीजी आणि आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा यांच्यानी कितल्या पद्धतीन कितलें बरें काम केलें तुमकां खबर आहा. कारण माझें घर हे तुमी आज जाण आसतले, कोणाच्या पाटकाराच्या जाग्यार आसतले, गव्हर्नमेंटाच्या जाग्यार आसतले, आनी कितें आसतले. त्याच बरोबर म्हजो फ्लॅट ही सुद्धा माझे घर स्कीम काढून प्रत्येक लोकांक, प्रत्येक गरीबांक जो आपलो हक्क पळय दिवपाक जाय हो तेणी दिल्लो आसा. येता त्या 10 तारखेर ती घरां तेंच्या नांवार जावपाचें आसा. कंटिन्युअसली काम करता आमचो सरकार, डबल इंजीन सरकार, भारतीय जनता पार्टीचो सरकार, डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि प्रायम मिनिस्टर मोदीजी एका धमायकान अशें काम पळय चलता हें तुमकां खबर आहा. आमच्यो स्किमी म्हाका दिसता कितल्यो 100, 200, 300 सुद्दां न्हू, भरपूर स्किमी आहा, पण ते लोकां पर्यंत पावपाक जाय. त्या खातीर आमचो मच्छिंद्र बाब शिरोडकर हेणी त्यो तुमच्या पर्यंत पावोवंक जाय. इवन आमचो सरपंच आसतलो, बाकीचो आमचो करमलकर सर आसतलो, आमचो गांव सर आसतलो, प्रत्येक जण तुमकां एक्सप्लेन करतले. ना कितें जर थोडें कितें कळ्ळें ना आमच्या ऑफिसान येयल्यार आमच्या ऑफिसानूय आमी तुमकां एक्सप्लेन करता. कारण हो बेनिफीट तुमच्या पर्यंत पावोवंक जाय. हो बेनिफीट जेन्ना तुमकां पावतलो, फार्मर म्हण, शेतकरी म्हण, बाकीचे नुस्तेकार म्हण, प्रत्येक गोष्टीक भुरग्यांक शिक्षणाक लागून म्हण, अटल आसरा म्हण, घर बांदपाक आनी कितें योजना म्हण, प्रत्येक महिला म्हण, सगळे जाणांक स्किमी आसा. ह्यो स्किमी आमी फक्त यूज करूंक जाय, घेवपाक जाय. भुरग्यांक शिक्षणाक लागून आयज कितलो लोन मेळटा, TSSY आमी म्हणटाले पयलीं ते हेचे कार्ड, त्या कार्डाक कितले पडटले, 300 रुपया पडटले, 200 रुपया पडटले, पण आयज ताचो व्हॅल्यू आसा 6 लाख. आमी कितें बारीकशे भांगराची वस्त सुद्दां तरी आमी लोकांक घालून दवरता. खरेंच ते भांगरापेक्षा व्हडली वस्त ती आमी खरेंच लोकांक घालून आमी कार्ड म्हणटा इल्लेशें TSSY तेजे 6 लाख रुपया आयज मेळटा. असो आमच्या सरकारान प्रोविजन केला. फक्त आमी स्किमी घेवपाक जाय. स्किमी आज तुमी शेतकऱ्यांक सारे म्हण A to Z सरकार आमचो सातत्याने मदत करता. आता आमचो डॉक्टर विजय सरांनी सांगलेलें आसा
आमचो मंगेशरूय हांगा आसा. हांव खूब प्रयत्न करता जी तेंची शेतां आसा जी पुर्वजांच्या नांवार आसलेली तेंची परत ती नांवार येवपाक जाय, तेंचें नांव वॉर्ड कोऑर्डिनेटर चोडोंक जाय, पण आमी सातत्यान प्रयत्न करता करीत आसा. हांव मदीं मदीं मुख्यमंत्र्याचो टायम मारलो, शाळाक घेवन हांव मिनिस्टरा कडेन गेलो. सो बाकीचे हांव करीता, मामलेदाराक आपोवन हाडलो, डेप्युटी कलेक्टराक आपोवन हाडून तेंचे कडेन हांव उलयता कंटिन्यू. पण एक एक कशें आपल्याक ते भर घेत आसता. आतां लास्ट एकदां सांगला परत एकदां एक म्हणल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन आमी या. म्हाका दिसता येता त्या विकान कारण आतां मुख्यमंत्री दिल्लीक म्हाका दिसता आमचे ट्रायबलाच्या सगळ्या लोकांक घेवन दिल्लीक गेल्लो. अमित शाजी कडेन तेंचे भाशणूय आतां जालें आनी बरें वेवस्थीत मिटींग जाल्ली आसा त्या रिजर्वेशनाच्या. पण आतां म्हाका दिसता येता त्या विकान हांवें मंगेशराकूय म्हणलेलें आसा, इवन रवी भाऊय म्हाका फोन करीत आसलेलो. पण थोडी गोश्टी मातश्यो खंय नाल्यार खंय कारणाक लागून उरता. पण ह्या विकान म्हाका दिसता मी मुख्यमंत्र्या कडेन वचून ती चर्चा करून तेंचें तें काम जें कितें अडकलेलें आसा म्हाका तो गांव सर सांगतालो की तेंचेय मातशें मनार घेवन तेंचें आमी काम करया. 100% आमकां शेतकऱ्यांक फार्मरांक म्हणटा तें सामकें 100% तेंकां आमी स्कीम दिवन तेंची जें पळय कितें काम आसा, जी तेंची कितें वांटो मेळोंक जाय, जो तेंकां कायदेशीर जो पळय कितें मेळोंक जाय तें आमी करून आनी आमचो सरकार आनी आमी एक आमदार ह्या मतदारसंघाचे म्हणून आमी सक्षम आनी आमी तें करतले. इतलें सांगपाचें म्हणजे आपूण ह्या स्किमीचो कशा पद्दतीन फायदो घेतलो हेजेर फक्त विचार करपाचो. खूब स्किमी आतां सांगलेलेच आसा आनी आतां तुमकां एक्सप्लेनूय करतलो. सो हांव चड आनी टायम घेयना कारण खूब लोक जाले, खूब टायम तुमी बसोन हांगा आसा. सो हांव आमचो मच्छिंद्र बाबा शिरोडकरांचे त्याच बरोबर तेजी फूल टीम जितले तेजे बरोबर काम करता खरोखरच तेंचे सगळ्यांचे हांव सगळ्यांचे म्हाज्या मतदारसंघाचे कडेन हांव अभिनंदन करता. आनी बरें काम करता, बरी सेवा NGO तेंच्यांनी घडयल्ली आसा, बरी संस्था आहा. तुमकां सदांच आमी आमचे देवी कडेन कमलावती देवी कडेन मागता आनी तुमकां अशेंच आरोग्य दिवं कारण तुमी लोकांची भरपूर सेवा करता. तुमच्या माध्यमांतल्यान कितलेशेच लोक गोर गरीब म्हणटा पळय तशें खंय तरी आपल्या स्किमीच्या हितून पावल्यार तुमी तांकां मदत करीत आसता. खूब खूब परत एकदा तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता. म्हाज्या सगळ्या गांवच्या भावां भयणांक हांव रिक्वेस्ट करता ज्यो ज्यो स्किमी आसा फाटीं रावनाका. कितें कळ्ळें ना आमकां विचारा, सरपंचाक विचारा, तांकां विचारा, आमी सगळे तुमच्या बरोबर आसा. कारण आमचो गांव आमच्या मोदीजीचे प्रायम मिनिस्टराचें एकूच विजन आसा 2047 म्हणजे 2047 पर्यंत आमचो भारत देश हो विकसीत जावंक जाय. जर विकसीत जर जातलो जाल्यार प्रत्येक मनीस आपल्या पांयार उबो रावपाची ही तेजी एक विजन आसा. त्याच बरोबर आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजे एक विजन आसा 2037 म्हणजे 2037 आमचें गोंय विकसीत जावपाक जाय. म्हणून तो सारको सातत्यान प्रयत्न करीत आसा. हे जर जातलो जाल्यार आमचो प्रत्येक मनीस जो शेवटच्यान शेवट लास्ट पर्यंत आसा त्या मनशाक फुडें येवन काम करून त्या मनशाक आपल्या पांयार उबो दवरपाक हे तेजें एक विजन आसा. आनी सगळ्यांचो जर तुमचो जर सपोर्ट जर मेळ्ळो जाल्यार 100% हे कांयच करून सक्सेस जातलें. हे सक्सेस करपाक लागून आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करूंक जाय आनी सगळ्यांनी साथ दिवपाक जाय. सो परत एकदां आमी सेवा NGO शिरोडकर हांव परत एकदां अभिनंदन करता. एकूच घोशणा जाली सगळे ओगी बसला एका मिनटान चोपयता भारत माता की, भारत माता की. थँक्यू, धन्यवाद, देव बरें. देव बरें करूं सर. तुमच्या